बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची निमाणी तारीख वा निमाणो दीस. म्हयन्याचो निमाणो दीस पूण देवस्तुतेच्या वर्साचो पयलो दीस. आज आमी एक नवें देवस्तुतेचें वर्स सुरू करता. आदवेंताचो पयलो आयतार. आतां आमचो नियाळ हरशींचे बरी आमी वांजेलाचेर करया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 20:4 वळी 30:57-40 पर्यंत. जेजू आपल्याशी सांग अशें सांगा लागलो, जशें नोयेच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येतलो त्या काळारी घडतलें. जशें बुर्तुगलाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतालो, लग्न जातलो आनी लग्न करून दितालो, आनी बुर्तुगल येवन ते सक्कड वाळोन वससर तांकां कळीत जावना. तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळारी घडतलें. तेदवां शेतांत आसलेल्या दोग दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडतले. दांत्यार दोळूंक बसलेल्या दोगी स्त्रिया मदले एकलेक व्हरतले आनी एकलेक सोडतले. देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेणात. उगडास्तवरा सोर अमक्याच वेळार येतलो म्हणून घरचो धणी जण आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर पोडन नागोंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. देवाचें उतर हें वाक्कडणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, परतून तुमकां आयकून पुरो जालां आसतलें हें काल हें लितुर्जीक वर्स म्हूण न्ही गे. सो आज ऑलरेडी आमी हें नवें लितुर्जीक वर्स सुरू करता. फर्स्ट संडे ऑफ एडवेंट, फर्स्ट डे ऑफ द लिटर्जिकल इयर. एक नवी सुरवात, एक पवित्र सुरवात. आता हे नवें वर्स देवस्तुतेचें केदाळाय आद्वेंता मुखांतर सुरू जाता. आनी आद्वेंत न्हय क्रिसमस शॉपिंग करूंक एक अवकाश, बदलाक आमच्या आत्म्याक एक जागवणेची गांठ, वेकअप कॉल. आनी जेजू हे नवें वर्स आसा पळया, बारी एका अर्जंट संदेशाचो सुरू करता. अर्जंट मेसेज. कळ्ळी ती अर्जंट मेसेज? स्टे अवेक, बी रेडी. जागे रावा आनी आयती रावा. स्टे अवेक, जागे रावा आनी बी रेडी, आयती रावा. आता कित्याक ही जागवण? कित्याक असले एक अर्जंट असो ताळो? कितें म्हळ्यार जिविताचे ते वादळ आसा पळया, ते आमकां हालोवन दोलोवच्या की पयलें जेजू आमकां मोगान जागे दवरूंक आशेता. आमच्या जिवितांतले अनाहुत आमकां येवन जागोवच्या की पयलें जेजू आमकां मोगान जागोवंक आशेता. सो आद्वेंत म्हळ्यार बे न्ही, बदलाक फोकस, दिसटावो. खावचें न्ही, बदलाक जेजू येताने म्हणचे एक अत्रेग पळय. आमच्या पयलें, आतां तितलें ना तें, पयलें सैरी येता म्हणटाना आमी राखून रावचें आसलें न्ही. ताका एक प्रिपेर्ड एंटिसिपेशन म्हणटात. म्हळ्यार आमी ऑलरेडी घर तांच्या येण्याक आनी पुरा तयारी करून आमी राखून रावचें.
आत्ते येतात म्हाका असो बरो अनुभव आसा. आमच्या घरात इशेन जीपां आसात. सो खंयची एक जीप रावलें जाल्यार वचून पळोवचें, आयलेंगी ह्या जीपार आयलेंगी, त्या जीपार आयलेंगी, ह्या जीपार आयलेंगी, त्या जीपार आयलेंगी. ऑफकोर्स आनी एक कितें विशय आसलो म्हळ्यार सैरी येताना खावंक काडटाले न्ही गे. सो तें एक मोतीत आसलें. आसो ते पुरा भुरगेपणाची पोखरीपण. सो जेजू आमच्या जिवितांत कशें येता वय देवा विशींतलें हें आमकां आसचें एक अवेरनेस, एक बोगापो आमच्या जिवितांत स्लोली भितर सरता. सायलंटली, जंटली आनी अनएक्सपेक्टेडली, चिंतिनातले बरी. तर ह्यो थोड्यो संगती मोतीन दवर न्हू, आनी इल्लें गुंडायेंत आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पळया, आयच्या दिसाच्या वाचपांत एक्झॅक्टली जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार जेजू येवच्या काळार जे कितें नोयेच्या काळार लोक करतालो पळय तशेंच आसतलें म्हणून. नोयेच्या काळार लोक कितें करतालो? खातालो, पियेतालो, काजर करून घेतालो, काजर करून दिताले. तांच्या सदांच्या जिवितांत ते बिजी आसले न्ही गी. जेजू हांगासर म्हणटा पळया, नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातालो आनी पियेतालो, लग्न जातालो आनी लग्न करून दितालो. वय हांगासर जेजू सांगना की ते कांय वायट करनासले म्हणून. ना, ते कांय वायट करना नातले. ते सदांच्यो संगती करताले, डुईंग द नॉर्मल थिंग्स. पूण तांचें उणेपण कितें म्हळ्यार देवाच्या वळखे विणे, देवा विणे ते तांच्यो सदांच्यो कामां करनासले. दे वर डुईंग नॉर्मल थिंग्स बट विथ नो अवेरनेस ऑफ गॉड. सो तांचें पातक काल म्हळ्यार अनैतिकता न्ही, इमोरॅलिटी न्ही, बदलाक तांचें पातक म्हळ्यार आत्मीक न्हीद, आत्मीक शेळेपण, स्पिरिच्युअल स्लीप. ते देवाची आमकां गरज ना, देव आतां प्रस्तुत न्ही म्हणचे बरी जिवन आसले. तांचें जिवीत कांय शेवट नातलो, पर्पस नातलें. तांच्या जिवितांत प्रेयर नातलें, मागण नातलें, आनी तांचे आत्मे तयार करनासतना ते जियेताले. भोवन भयणीनो, आज डेंजर कितें म्हळ्यार आमी सकडी अथेइस्ट जाता म्हण न्ही, म्हळ्यार देवाच्या हाजीरपणांत आमी सवाल करता म्हण न्ही. बदलाक आतांचे डेंजर कितें म्हळ्यार आमी सकडी डिस्ट्रॅक्ट जाते आसा. एका ना एका संगती फाटल्यान आमी वेते आसा आनी जे कितें आमचो मुळावो दिश्ट आसा, मुळावें काम आसा, शेवट कितें आसा ताची आमकां विसर पडते आसा. वय कसले पुरा डिस्ट्रॅक्शन आसा. आमकां जायी ते जबाबदारी आसात न्ही गी, त्या मुखांतर आमी डिस्ट्रॅक्ट जाल्ले आसा. आतां जबाबदारी पाळच्यांत कांय वायट ना, पूण खंयची नीज आमची रेस्पॉन्सिबिलिटी ती आमी पळोवंक जाय. आमच्या फोना मुखांतर आमी डिस्ट्रॅक्ट जाल्या, आमच्या कामा मुखांतर, आमच्या मनोरंजना मुखांतर, आमच्या चिंतना मुखांतर, आमच्या वारी मुखांतर, आनी कळमीत नातलें काम, हें काम तें काम, थंय वचोचें हांगा वचोचें, तें मिटींग हें मिटींग, सो कळनातलें आमची एक्टिविटी. आनी अशें आसतना नीज शेवट कितें तें आमकां कळीत ना जाते आसा. त्या देखून आज आमी उडास करूंक फावो मुगाळ भोवन भयणीनो, आमी निजाकी देवा खातीर जागे आसावंगी वा आमी आत्मीक रितीन न्हिदलेले आसा. आतां जेजू हांगासर सांगता पळया, मुखारसून तो म्हणटा, शेतान आसलेल्या दोगां दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडतले. दांत्यार दोळूंक बसलेल्या दोगी स्त्रिया मदले एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडतले. सेम काम, सेम रुटीन, सेम परिसर, पूण वेगवेगळ्या रितीचे रेडीनेस. म्हळ्यार एकलो तयार आसा, एकलो तयार ना.
भाऊ नी बडिनो आमी अन्येकलोसो बावाडत बड्याक काणूंक जायना. आमच्या बायलेसो बावाडत वा आवय बापायसो बावाडत याजकासो बावाडत ना. सल्वासांव पर्सनल रेडीनेस सोमेच्या येण्याक तयार करचें तें पर्सनल. म्हज्या लेकार अन्येकल्यान सोमेच्या येण्याक तयार जावंक जायना. प्रामाणीकपण पर्सनल, फेथफुलनेस इज पर्सनल. त्या देखून अद्वेंताचो काळ आमकां हर एकल्याक तयार रावंक आपयता. जेजू थंय म्हजो असो संबंद मोगाळ भोवन आनी बडिनो वाडटे आसा गी वा शेळमोडो जाते आसा. वाडटे आसा गी वा शेळमोडो जाता. इज इट ग्रोईंग ऑर ग्रोईंग कोल्ड. हांव ताच्या कृपेन जियेते आसा गी वा हांव अर्द्या न्हिदेंत आसा. जर तो आज आतां वा येवच्या वर्सा आयलो जाल्यार हांव तयार आसा गी. कितें म्हणटात तुमी? भाऊ न्ही बडनो जेजू हांगासर आनी एक वपार सांगता. 100 रुपया दळा येता म्हणून घरच्या धन्याक कळीत आसना. जेजू हांगा सोर न्ही, तो सोरूंक येना. पूण खंयसर आमच्या जिवितांत ताची कृपा गरज आसा पळया थंयसर तो येता. काल्यान येता. ताची कृपा, ताचें बेसांव, ताची भलायकी तो हाडून येता. आमच्या मागण्याच्या घडयांनी, आमच्या अंतस्करणाच्या ताळ्यांत खंयच्या एका समस्या मुखांतर आमचे काळीज तो जागयता. एका भुरग्यान येवन एक नेणटे सवाल विचारले वेळार थंयसर तो आमकां पळोवंक मेळटा. एका दुखी मुखांतर तो आमकां भेटता. चिंतिनातले बरी आमकां एक बेसांव मेळटा थंयसर आमकां जेजू येता. मात्र न्ही, सकाळीं सूर्य बुडतना सांजेर सकाळीं सूर्य उदेतना आनी सांजेर सूर्य बुडटाना जेजू आमकां थंय येता. जेजू येता. पूण जेजू येताना ताका स्विकार करूंक, तो आयला म्हणून ताची वळख धरूंक आमकां कळीत जातलें गी. त्या देखून अद्वेंताचो काळ पवित्र सभा आमचे मुखार दवरता. स्टॉप, राव. मस्त कामान बिजी आसाय, इल्लो वेळ राव, पळय आनी आयक. तुवें चिंतच्या की तो लागीं आसा. भोवन आनी भयणो, तर ह्या अद्वेंताच्या काळार आमी कशें जागे जावचें, जागे रावचें, 2-3 सुचना हांव तुमचे मुखार दवरतां. बायबल वाचचे मुखांतर आमचो आत्मो आमी जिवाळ दवर येता वा सदांच जागे आस येता. हर एका दिसा बायबल वाचचो. हो तुमी नियाळ आयकतात, पूण हाच्या की हें आतां तुमकां सदांचें जावन आसूंक पुरो. पूण हाच्या केल्लें चड प्रायवेट जावन तुमी वांजेल वाचचो आनी नियाळ करचो. घर क्लीन करचें केवल झांड पुसून न्ही बगाड, आमचें आत्मीक घर क्लीन करचें. कशें तें? कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांतर. हर एका दिसा एक ना एक बरी कामां करचीं आनी अशें एक दायळ्याची वात पेटोवची. कोण एकलो एकसुरो आसा ताका भेट दिवची. कोण एकलो पिडेस्त आसा ताका भेट दिवची. कोण एकलो कश्ट ते आसा ताचे पासून मागचें, जाता जाल्यार आदार करचें. पळया, अशें मोगाळ पळोवन बडिनो आमी करचे मुखांतर सुमेच्या येण्याक आमी तयार जातो. मात्र न्ही, आमी सदांच जागे उरता. आनी जागे उरतना जेजू आयलो जाल्यार ताका स्विकार करूंक आमकां कांयच बादाक जायना. असली कृपा ह्या वेळार आमी आतां ह्या किर्तना मुखांतर मागून घेवया. श्लोक. सर्वेस्पराचे घरी वसोया म्हणटना हांव संतोसलो. सर्वेस्पराचे घरी वसया म्हणटना हांव संतोसलो. या आमी सर्वेस्पराचे घरी अशें म्हणून लोक म्हणटना केदो व्हरतो संतोस म्हाका भोगलो. सर्वेस्पराचे घरी वसया म्हणटना हांव संतोसलो. आमी तुजेशी पावल्यां जेरुजालेमा. तुज्या दारवटाचेर आसात आमचीं पावलां. तुज्या दारा भितर उबे आसात आमचे पाय. सर्वेस्पराचे घरी वसया म्हणटना हांव संतोसलो. मजबूत आनी अखंड बांदावळेन उबारून बांदलां आमचें जेरुसलेम. थंयसर सोडून येतात कुळयो
वय सर्वेस्पराच्यो कुळयोत्यो. सर्वेस्पराचे घरी वसया म्हणताना हांव संतसलो. सगळ्या म्हज्या भावा भयणी आनी मित्रां पासत शांती तुका म्हणून हांव मागतां. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा बिडार कर्ण आसा देखून तुका नंदन जावं म्हूण हांव प्रार्थितां. सर्वेस्पराचे घरी वसया म्हणताना हांव संतसलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक एक नवें देवस्तुतीचें वर्स आमी मागता. सांगतच हो अपुरबायेचो आद्वेंताचो काळ तुमकां आमी आशेता. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन डियोन लोबो कुलशेकर मंगळूर तावन, रियोना डिसोजा मुडबेळे मस्कत तावन, ॲश्ली राहुल मार्टिस टोरंटो कॅनडा तावन, फ्रेनिटा लुईस राजाजीनगर बेंगळूर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच लोयोला जोझफ आनी जॉयस लोबो मंगळूर काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबसके तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.